सत्तरी तालुक्यातील साट्रे येथे रानटी जनावरांनी बागायतीमध्ये घुसून धुमाकूळ घातलाय। स्थानिक शेतकरी देमू गावकर यांच्या बागायतीमधील सुपारीच्या झाडांचं या जनावरांनी मोठं नुकसान केलंय। हाताशी आलेलं पीक नष्ट झाल्यानं शेतकऱ्यांचं बरंच आर्थिक नुकसान झालंय। गेल्या काही दिवसांपासून या परिसरात रानटी जनावरांचा उपद्रव वाढला असून वन विभागानं याकडे तातडीनं लक्ष देऊन नुकसान भरपाई द्यावी अशी मागणी आता जोर धरू लागली आहे। हांव देमू गांवकर साट्रे गांवचो शेतकरी। ह्या दिसांनी अशें घडलें की म्हज्या कुळागरान ज्यो माडयो आसा 2 वर्सांच्या लायिल्ल्यो माडयो आसा त्यो डुकरान येवन मुळा सकट खावन उडयल्ल्यो आसा। आनी अशें म्हाजेच कुळागरान जाल्लें अशें ना की साट्रे गांवच्या सगळ्यांच्याच कुळागरान डुकराची मोठ्या प्रमाणात नासधूस चालू आसा। आनी हेचें कारण आमकां दिसता की फॉरेस्टाचें नियोजन शून्य जे तेंच्यांनी लागवड केल्ली आसा। दोंगराचेर पयलीं मळां आसली चारो आसलो तेंच्या खातीर, तो फॉरेस्टान आपली निरगिली सुरू अशा पद्दतीची झाडां लावन तेंचो चारो नश्ट केल्लो आहा। आनी ती दोंगरा वयले डुकरां किंवा अन्य जनावरां ही शेता कडेन येयल्ली आसा आनी शेताची नासधूस करता। आनी हेज्या खातीर फॉरेस्टान एक नियोजनबद्ध पद्दतीन कितें तरी उपाय योजना करून आनी ज्या शेतकऱ्यांचेय मोठ्या प्रमाणात नुकसान जाल्लें आसा त्या शेतकऱ्यांकूय नुकसान भरपाई दिवची अशी हांव मागणी करतां। धन्यवाद।